ती आमच्या मदें ना. खूब लोकांक मिस जातली. सगळ्या लोकांच्या मोगाची आसल्यान बरी कामां करतात लोकांची. मागता देवा कडेन तेजेर प्रेसांव घालचे, तेज्या आत्म्याक शांती दिवची. तशेंच प्रेसांव घालचे शांतीचेर. कित्याक हांवें तिका हार्टफेल सिंपथीज म्हाजे विश करता. आनीक मरण ताका चड बेगी येयलेलें मरण सगळ्यांकूच आहा. आयज ताका फाल्यां आमकां आनी मरण येयला म्हूण सगळ्यांक फील जालें. कमेंट करूं म्हाका चड दूख भोगता आयज आमची जेनिफर मॅडम आयज आमच्या मदें ना आनी ती सोंपोवन गेलेली आसा. म्हाका उड आसा 2006 जेन्ना असेंब्ली इलेक्शन जालेलें त्या टायमाचेर आमी जेनिफराच्या बराबर हाताक हात धरून काम केलेलें आनी खरेंच मनीस एकदम बऱ्या उतराची ल्हान उतराची आनी सगळे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवन आमी काडलेलें. पूण ते एक बॅड लक जालो की तें जिगोंक ना पूण 800 वोटांनी पडलें. सो हांव मागता देवा कडेन ताका देवान सर्गीचेर राज दिल्या पुरो. आज प्रेयर्स फॉर द डिपार्टमेंट सो आनी फॅमिलीक स्ट्रेंथ दिवपा खातीर प्रेयर्स फर्स्ट ऑफ ऑल शी वॉज अ वायफ मदर ग्रँडमदर आनी तांकां फॅमिलीक फुडलो स्ट्रेंथ मेळपाक प्रेयर्स. Siapa?